पॉलिटिकल सोडून समाजाचे जे लिडर असतात त्यांना खबर असता की राजकारण करता असताना ह्या समाजाचे नेते बांधव हांवें पयलीं म्हटलं तशें वेगवेगळ्या पक्षान आसात. आता इले ठीक आहा, पण एकाच भेटीन ज्या पद्धतीन आदरणीय अध्यक्ष बाब अशोक नायकान स्टेटमेंट केलो की 106 वर्सां नंतर ह्या गोंयान एक मुख्यमंत्री आमच्या ऑफिसान येता. म्हाका दिसता खंय तरी ते विसरले आसतले, कारण समाजाचे काम करता आसतना ह्या गोंया राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आदरणीय रवी नाईक म्हाका दिसता त्यांच्यात हातीक हात धरून ह्या समाजाचे काम करता करता ते आज अध्यक्ष झाले. आज जर पळयलें जाल्यार म्हज्या मांद्रे मतदारसंघात सगळ्या समाजाचे लोक आहात. हांव म्हणिना ते भंडारीत आसात, पण न्याय दिता आसतना एक माणूस हो म्हाजो समाज ह्याच पद्दतीन न्याय दिता. सरकाराच्या माध्यमातून काम करता आसतना कोणाकच संधी दिना की बाबा तो एक पर्टिक्युलर समाजाचेच पळयता ना, कारण हांव सगळ्या जनते म्हणजे मांद्रेंतल्या सगळ्या जनतेच्या मताचेर आमदार जाल्लो. एक इतल्या खातीर स्टेटमेंट करता की खंयचोच नेते बांदो दुखोवंक जायना, कारण एकच आमीच BJPन आसा म्हण न्हय, भंडारी समाजात आमचो जो काँग्रेसचो जो लिडर जो आसा, अध्यक्ष आसा बाब गिरीश चोडणकर, तोय भंडारी आसा. रवी बाब आसा, आदरणीय आमचे आदले मुख्यमंत्री, तोय भंडारी आसा. हांव म्हणिना BJPन आसा, पण हे सगळ्याचो विचार करूनच स्टेटमेंट करपाची गरज आसा.